नमस्कार. आयज विली आनी ह्या भागां भितर अत्यंत दुर्गम भागां भितर आयज आमी एक रस्त्याचे फाउंडेशन स्टोन घालपाक आयिल्ले आसात. आनीक हांगा आमचे भितर आसात ते आमचे पंचायत सरपंच चंद्रकांत गांवकर, बाकीचे सगळे पंचायत मेंबर अश्विनी बाई, तशेंच आमचे उमेश, तशेंच सुनैना करपे, आमचे वेळीप आसा शशिकांत वेळीप, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ. आमी पळयताले की ह्या रस्त्याक कांय गोष्टी आमचे सरकार करपाक शकना, कारण ते एलिजिबिलिटी जायना. ताका एखादे वेळ ओनरांच्यो सगळे ओनरांचे एफिडेवीट मारपाक जाय, कितें करपाक जाय, खूब गजाली आसता. आनी कांय वेळार ओनर जॉयंट आसले कारणान तांची एनओसी बी मेळप शक्य जायना. हांवें म्हणलें की आतां हे खूब तेंप जाल्लो आसा आनी कामां अशींच उरलीं जर जायत जाल्यार बरें न्ही. म्हणून हो एक सादारण 250 मिटरांचो रस्तो आयज आमी म्हणलें की कितें जाता तें जावनी, सगळ्या ओनरांक विश्वासान घेतले, तुमची एनओसी मेळना जाल्यार पसून ऑब्जेक्शन हाडनाकात आनी हातूंतल्यान हो रस्तो आयज आमी करून दितात. आयच्या दिसाक आमी 3 कडेन अशी फाउंडेशन घाल्ल्या की सरकाराचें शक्य जायना. कांय वेळार सरकाराची जमीन आसा आनी सरकाराचो फॉर्मेलिटी करपाक जाय, पूण तो अत्यंत आवश्यक आसा. 14-15 घरां आसा जाल्यार आमकां तें करचें पडटा. म्हणून त्या वेळाचेर सरकारी जीं कामां जायना ती आमी आमच्या हातूंतल्यान म्हणजे स्वताच्या पयशांतल्यान ही कामां करतात. तशाच प्रकारचो हो एक रस्तो आसा. एखादे वेळी 10-1 लाख खर्च येतलो, पूण हांव म्हणटा की हांगा 2 घरां 3 घरां आसल्यार पसून तांकां ती रस्त्याची गरज आसा. कारण आयज आमी त्या युगान भितर ना. प्रत्येकाचे घोडी गाडा म्हणजे गाडा घोडी आसा, कळ्ळें न्ही. म्हणटकच ताजी कोणाची कार आसतली, ह्या आसतली, प्रत्येकाक आपल्या घरा कडेन व्हरपाक जाय आनी प्रत्येकाक आपलो रस्तो करपाक मेळना. ज्या जाग्याचेर डिस्प्युटेड लँड आसता, ज्या जाग्याचेर सरकारी जमीन आसता, ज्या जाग्याचेर जॉयंट ओनर असतात, एखादे वेळ फॉर्मेलिटी कंप्लीट करपा खातीर पेपर जायना, डॉक्युमेंटेशन जायना, तेन्ना आमकां प्रत्यक्ष पिक्चरान येवचें पडटा. खुबशे जाण आतां निवडणुकेच्या वेळार खूब जाण येतले, ताणे म्हणटले की आमच्या जातीन बसता, तो आमच्या धर्मान बसता, तो आमचो आनी कितें, आमी आसात आनी ते आसात. अशें काम करपी मनीस येवपा जाय मुखार की कोणा कडेन स्वता कडेन कितली आसा, तो कितली मोडपाक शकता तें पळोवपाक जाणत आसता जाय. आमी खूब मोठे मनीस न्ही, अंबानी न्ही, पण तरी आसतना आमच्या मिळकतीचो भाग हांगा गेले जर जाय जाल्यार ते करया. म्हणून आमी हे सगळें काम आयजच एक दिसा भितर आमी कितलेशेच कडेन म्हज्या स्वताच्या खर्चांतल्यान आमी घाल्ल्या. एक हॉटमिक्स हांवें धरलो आसा, सादारण ते म्हाका दिसता 600 मिटर हॉटमिक्स आज दामाळी ह्या गांवांत भितर जाता. हांव आतांच एक कडेन गेल्लो, पूण थंय ऑब्जेक्शन आयलें. आमचे देसाय वाड्या वयल्यान धनगर वाड्याचेर वचतो रस्तो आमी सुरवात करपाक गेल्ले, पूण तो आमचो शंकर माम आयलो आनी तो म्हणपाक रस्तो केल्यार आपूण खणून उडयतलो. कळ्ळें अशें हांवें म्हणजे स्वताचें म्हणजे ताजी एनओसी मेळना आनी ती डिस्प्युटांची लँड आनी म्हणलें मागीर पळोवया. कळ्ळें न्ही. ज्या जाग्याचेर ओनर खंय जर आमकां मेळटा, म्हाका कोणाचे दादागिरी करून बी रस्ते करपाचे ना. म्हणून आमी आयज खंय जालें जर जाय जाल्यार ह्या लोकांक न्याय दिवपा खातीर करतात. म्हणजे खंय आमचे दापोड्यार पयर फॉरेस्टार आयले आनी फॉरेस्टाची जमीन आमी मान्य करतात, पूण सामकी घरां मदल्यान व्हडलें 1.5 मिटर हायटीचे कंपाऊंड काडलें. हांवें म्हणलें इतलीं वर्सां हे लोक रावता जर जाय त्या लोकांचो अधिकार आसा. जर भाटकाराच्या जाग्यान भितर जर कोणी रावता जाल्यार ताका टॅनंट म्हणून जाता, मुणकारी कायदो आसा, तसोच आमच्या गव्हर्नमेंटाक आसपा जाय. आमी सगळे लोकांक घेतले ते सगळे दुरीक मोडून उडयले. कितें जाता तें जाता, हे कोण करपाक शकपाना. शेवटच्या इलेक्शनाक 4 दीस आसा म्हळ्यार कान फुकपाक खूब जाण येतले, पूण 5 वर्सां त्यांच्या दुखाचेर फूक मारपाक कोण येवचो ना. काम फुकपाक येतले पूण दुखाचेर फूक मारतलो जर जायत जाल्यार ताका एक दानत आसची पडटा. स्वता निस्वार्थीपणान काम करप आसा. म्हणून म्हणजे ह्या पंचायती सगळे सरपंच आमचे आसात, सगळे पंचायत सदस्य प्रत्येकाचे आसात, ह्या सगळ्यांचे आमकां लाभता. हांव इतक्याच खातीर तुमकां सांगता, इतले तेंप आमी उलयनासतना मोन्यांनी वताले, आयज उलोवपाक जाय. काम जालें ना त्याची सगळी डोल घेवन वाजयतले, जालें तें पळोवपाक जाय, खंयची परिस्थिती आसता पळोवपाक जाय. वैयक्तीक केन्ना कितें प्रॉब्लम येयले जर जाय जाल्यार कोण मनीस पावता तो पळोवपाक जाय, कोण केन्ना गेल्यार मेळटा तो पळोवपाक जाय. ज्या मनशाक आमी आजून पर्यंत पळयलोच ना त्या मनशाक आमी मागीर वोट करपाक धांवतात. ते मागीर खंयच्यान 60 किलोमिटरांतल्यान येवन नाल्यार 80 किलोमिटरा वयल्यान त्या वेळाचेर जे आसा पळय न्ही, हे सगळे प्रश्न बाजूक दवरून आमचे खातीर झटपी मनीस
ताका दिवपाक जाय. म्हाजे पेक्षा बरो जर कॅन्डिडेट आसा जाल्यार ताका दिवपाक जाय. सो आयज हे म्हजें तिसरें काम जावन आसा. ह्या तिसऱ्या कामाक तिनूय कामां आसात ती स्वखर्चान केल्ली आणि म्हाका दिसता की कॉन्ट्रॅक्टर आमचो लागीं पावले आहा. मातशी घडाघड घालून करात कळ्ळें न्ही, कारण मागीर केलें जाल्यार तेजे हें उरचें ना. सो पावस पयलीं कितें जाता जर जाय जाल्यार इमिडिएटली करून घेवपाचें. देव बरें करूं.